ही आता आमची झर आणि हे झर पळय ही व्हांवता पळय आमचे पयलींचे लोक 30 वर्सां पयलींचे पयलीं म्हणजे 50 वर्सां म्हटल्यार जाता त्या टायमार हे लोक हांगा येवन न्हाताले आणि आयज तूं ही परिस्थिती पळयल्यार हांगा इतकी हे दिसता की सारखें पळोवंक सारखें ना पळय हांगा लोक कितें करता ते इंजेक्शनाचें कितें पळय ते सिलींग आसा कितें आसा तें सोडटा बॉटली हे पळय बियरीची बॉटली पळय हांगा कितें घाण कचरा जाला पळय सायडीन पळय कशें कितें जालां हांगा सगळें धटी कशें जाल्लेलें आहा म्हणजे हांगा अशी एक आमची एक बरी एक शेळप्या गांवांत आमची ही एक बरी एक हें कशी आसली झर ही झर ही पळोवपा सारकें ना आजी हे MLA आमचे आनी कोण आहा ते काय हांगा लक्ष काय घालिना कॉन्सुलर लक्ष घालिना हे वॉर्डान हे पळोवंक जाय वॉर्ड नंबर 2 कळ्ळें हे शेळपें म्हणटात हांगा कुमारवाडो हांगा म्हणटात ते आनी हांगा एक टायम एक घर नासलेलें एक 2-3 घरां अशी आसलेली आनी बाकी सगळे आतां ह्यो बिल्डिंगे येयल्या आनी कितें येयलें खूब कितें कितें जालां बट कितें हांगा सुदारणी ना हांगा हो जे वॉर्डाचो कॉन्सुलर आसा हेणी हांगा लक्ष घालूंक जाय आनी हांगा पळोवंक जाय हें कितें हें घाण आतां हे पळय आतां शाबू सगळो भितर येयला थंय पळय ते कितें आहा तें पळय सगळें हे हितून कोण न्हातलो हे स्प्रिंग वॉटर मीन्स कितें तें उदक बरें हें जावन येता बट ते उदकाक हांगा बरी एक सोय कोणी तरी करची पळोवचें हें लक्ष घालचें हें लक्ष हांगा कोण घालिना हेजेर मातशें कोणी तरी दखल घेवची आयज आतां MLA आमचो आसा पळय तेणी हांगा लक्ष घालूंक जाय कॉन्सुलर कोण आहा तेणी लक्ष घालूंक जाय आनी हांगा पळोवंक जाय जे हे लोक हांगातले स्थानीक आमचे आहा पळय ते लोक हांगा येतले आसले तेन्ना न्हाताले आसले आमी सुद्दां भुरगेपणान आमच्या हांगा न्हाल्यात पण आतां न्हावपा सारकी ती परिस्थिती ना पळय हांगा कितें जालां तें पळय डर्टी जाला वॉटर आतां हेका कितें करपाचें कपडे धुताले दिसता लोक कपडे धुताले आयज ते परिस्थितीन ना कांयच ना हे पळय ना कितें जालां हें कितें हे जंगल जालां हांगा सगळें अरे हांगा हें क्लीन केल्यार जाता मातशें कोणी तरी लक्ष घालूंक जाय वॉर्डाचो कॉन्सुलर आहा तेणें पळोवंक जाय येवन हांगा ओर तें जायना जाल्यार ते MLAक मेळोन तें कितें आहा तेजी सुदारणा करूंक जाय हांगा बरें बांदकाम बी करीत आनी बरें पळय कितें व्यू पळय काय बरो आहा तो पळय हो तो व्यू पळय काय बरो आहा तेका पळय पयलींचे ते फातरांचे तें आतां ते कितें बेश्टी सिमीट तेका कोणी लायल्या बट ते फातरांचो तो व्यू कळ्ळें न्हू तेका कांयच हें ना इतको पयलींचो हें तो आनी ते फातर पळय कशें आहा ते पयलींचे पण हें हांगा कोणी तरी बरें क्लीन केलें बरें हें कितें कोणी ट्युरिजम जावन आमचो स्थानीक लोक हांगा येवन न्हातले आनी बरें मजा कशी जातली हांगा हें मातशें कोणी तरी दखल घेवचें आनी हें काम करून दिवचें